हे आतां आमचे लोक हे इकता जागे दिल्लीकारांक कित्याक इकता तुमचे कडेन पयशे ना कित्याक इकता तें सांग भीक लागूंक ना कोणाक कित्याक आमी वोगी रावता तांकां धांवडून घालूंक जाय खरें म्हटल्यार कित्याक सगळ्या लोकांक कळोंक जाय की आमी धांवडयता म्हणून गोंयकार तांकां आतां दोंगर इकता हांगाच गोंयांत आमचे हांगाच न्हू चोडणांत न्हू सोबन इकल्या मरे आं कित्याक हें केलें आमचो सरकार सारको आहा आपले आपले पोटां भरता दुसऱ्यांक पळयना त्रास जातात न्हू हे त्रास जातात आतां येयले सगळे गेले गोंय आतां ओल्ड घरां इकता मरे ओल्ड घरां चोडणान कितके आहा ती पळय इकता नमस्कार, हांव विश्वनाथ आनी तुमी पळयतात आमची खाशेली कार्यावळ द ट्रूथ। गोंय मुक्तीची 60 वर्सां पुराय जाल्या आनी गोंय जेन्ना पारतंत्र्यान आशिल्लें तेन्ना कशे पद्दतीन हांगासर आक्रमणकर्त्यांनी लोकांचेर अत्याचार केले, लोकांक त्रास दिले, हाज्यो काणयो आमी आमच्या जाणट्यां कडल्यान आयकल्या किंवा आमी तें वाचलां किंवा आमी तें पळयलां। गोंय मुक्तीच्या 60 वर्सां उपरांत ही परिस्थिती बदलल्या काय? आयज आमचो निजाचो गोंयकार ताच्या घरांत सातिस्फेद जगता काय? तेका रातची बरी थंय झेम पडटा काय? का अजुनूय ह्या गोंयकारांक कोण तरी पिट्टा कोण तरी नाडटा आनी घरचेच भेदी जाल्यात आनी भायल्या चोरांक तांणी गोंयांत वाव दिवन आमच्या निजाच्या गोंयकारांक आयज पिडप अजून चालू आसा स्वातंत्र्याच्या किंवा मुक्तीच्या 60 वर्सां उपरांतूय हे आयज आमी तुमचे पर्यंत दाखयतले किंवा तुमचे पर्यंत पावोवपाचो यत्न करतले। लीगल है तो कंप्लेंट करिए आप। कंप्लेंट क्यों करूं? देखो कंप्लेंट क्यों बोलो पाक दी मनो का जेकडे बोलेता माहिती तुझ्याकडे बोले सबसे पहले इनको बोलिए मेरे से बात नहीं करे। यहाँ पर किसी को डिस्टर्ब करेंगे तो थप्पड़ लगेंगे इनको। एक काम कर क्या तुझ्या एरिया येऊ नका फाल्या कशा तो म्हणतो आपल्याक मारलो म्हणतो तुझेर बेश्टी फॉल्स कंप्लेंट झालेलं तू एरिया ट्रेसपास करता त्याका अडवत नाही आयन त्याका फक्त चांगला झाडा सांगता असे जाता ट्रेसपास करा है बोलिए प्रॉपर्टी के अंदर नहीं आ सकते। मैं वही समझा प्रॉपर्टी के अंदर नहीं आएंगे आप समझ गए प्राइवेट प्रॉपर्टी तुम्हाला अजून दिवंक ना क्लियर जावंक ना कोर्ट चालू आसा कळटा तुका हेजेर आता व्हिडिओ काढून काय फायदा ना चल काम कर तुझ्या फुडले। एक मिनट मिस्टर नायक वन सेकंड लास्ट टाइम आई हैड टेकन देम टू द पुलिस स्टेशन ओके द पीआई हैड वॉर्न्ड देम क्लियरली पेपर्स ऑलरेडी सबमिटेड टू द ओल्ड गोवा पुलिस स्टेशन वी आर द ओनर्स ओके तेजे एरियन तू आता वयतले तो झाडा कापता आसतना तुका काडू शका ती तेजी एरिया कायदेशीर तो म्हणटा आपलो कायदो म्हाका खबर ना पेपर सर जल्माक गेला तू जल्माक गेले म्हणून हांगासर जागो कोणाच्या नांवार 50 वर्सां जाली हांव सांगता तुका तो आतां येवन 50 वर्सां तू बाबा हांगा कितें आहा कितें तेणे दाखोवचें म्हाका पण तो ओनर न्ही तेका कापूंक लाय ओनर म्हणजे तोच काप त्याने तू ओनर म्हणून क्लेम करता तो ओनर म्हणून क्लेम करता आपने बोला ना ये लोग को झाड़ कट करने के लिए मैं ओनर हूँ मैंने बोला है करेक्ट आपने बोला ना मैं हूँ करेक्ट तो आप कंप्लेंट फाइल करो ऑब्जेक्शन लाओ बाद में मैं उसको रुकवा दूं ओके करेक्ट झाडा कापून न्या ना म्हणून सांगता ना झाले मैडम मैडम बात नहीं करेंगे आपसे डिस्टर्ब नहीं करेंगे किसी को हमें आपसे बात नहीं करना आप हमें तंग मत करिए आप सर कॉल कर दो और आप कंप्लेंट इसके नाम पे डाल दो इसका नाम मुझे नहीं मालूम जरा पता करिए मतलब आपका भी नाम हमको मालूम नहीं है ना आपका नाम और एड्रेस तीनों का नाम भी पूछिए त्याचे घाल मन नाव ना म्हाका तुझी हे तू कंप्लेंट बरोबर गेलो तुझे म्हाका नाव दे कंप्लेंट हांव बरोबर गेला गेले नो आम्ही त्याचे कंप्लेंट मॅटर कंप्लेंट दुसरी रे ऐक रे तुम्ही आता पोलीस स्टेशन येयला म्हाका डायरी मार नाका स्टेशन डायरी कोण आसा ना चर्ची आता हे हांगा भेंडलो तो सगळे अख्खे भेंडले परते झाला ना
फुल भिडले म्हाका सांगात ते दिसा हांगा तो व्हिडिओ हे जाल्लो न्हू शूट जाल्लो हय. सो नेमके कितें घडलेले नेमकी आमी येताली म्हाज्या घरा वचपाक तो गौरव बक्षी हांगाच ह्याच जाग्यार रावन आमकां आडोवपाक लागलो तुमी कोण खंय वयता तुमचें कितें आहा कितें आसा जाल्यार हाड मागीर तुमकां वचोंक दिता अशें तो हे करपाक लागलो आमकां. सो तुमी आतां ह्या वाटेन ही तुमची वाट सकयल ट्रेडिशनल वाट आमची. सो तुमी घरा कडेन येयल्ली हय आमी घरा कडेन आनी हे तुमचे मिस्टर तुमी वांगडा आहले हय हांवें ताका विचारलें तूं कोण हें काय म्हणून तो म्हाका म्हणलो तूं आप कोण हें काय म्हणलो हांवें म्हणलें हांव मंगसुरला जावं म्हणून सांगलें ताका मागीर म्हाका म्हणूंक लागलो कितें हांवें ताका विचारलें झाडां मारपाक परमिशन आसा काय म्हणून ते म्हणल्यार तुम कोण है तुम बात करता है कोण म्हाका म्हणूंक लागलो तुम ज्यादा बात करेगा तू थप्पड मारेगा म्हणूंक लागलो आनी हे तेणे पुलिसाच्या फुड्यान सांगले हय पुलीस आसले पुलीस असलो आम्ही धाडलेलो पुलिसाच्या फुड्यान तेणे अशें उलयलें दो थप्पड लगाएगा तुमको अंदर डालेगा जेल में डालेगा. आदली बाय पूर्वजांची बायच्याच उदीक खाता नळ ना मॅडम तुमचें नांव सांगा. माझे नाव वासंती यशवंत बोमकर हे माझ्या आईचे घर आणि माझे घोवाले नाव हा वासंती राजेश वेर्णेकर. ओके सो आतां हें तुमचें घर आईचें आनी हे तुमचे भाव सगळे फॅमिली सगळी. ओके तूं ह्या घरांतलो व्हडलो चेडो ही सगळी तुमी भावंडां आतां आनी तुमी आतां 3 भाव हांगा रावतात. कितें नेमकें आतां हे भाटकारान तुमकां कशा त्रासान घातले आनी ज्या लोकांनी आतां ही विकत घेतल्या दिल्लीचे लोक ते तुमकां आतां कितें त्रास करता. हे मामुलो जुवा विद्वार दे रेट या तेणेन ही आतां विकल्या आमकां दिता म्हणून सांगले आनी विकल्या जमीन आनी ही वाट हांगासर पयलीं आमचो गोठो आसलो 2 गोठे आसले गोरवां बोकड्यो आसल्यो ही वाट आसली आमकां आतां तो सतयता आपणे म्हणटा इकतें घेतला गौरव बक्षी. बरें सोड सो आतां भाटकाराच्या ह्या जाग्यान न्हू तुमचें हें घर केन्नाच्यान आनी तुमी हें तुमचें कुटुंब रावता केन्नाच्यान. हे आतां म्हाका 4 पिळग्यो जाल्या आजो मेलो आजी मेली ते सगळे पणजो ते सगळे मेले आतां आमी आहा आतां 4 भाव 3 भाव आनी तुमचे हांगा पिडयो जाल्यो ह्या जाग्यार पिळग्यो जाल्यो हांगासरल्यो. आतां बुल्लडर हाडटलो आनी मोडटलो म्हणटा आनी कोण म्हणटा गौरव बक्षी तो जो दिल्लीकार आसा तेणे विकत घेतले. बरें आतां ही टोटल जमीन म्हणजे तुमी भाटकाराची जी जमीन आहा जंय तुमी रावताले आनी बाकीची आडी कुशीकची ती कितली आसली स्क्वेअर मिटर. ती अरावंड ही सगळी म्हणल्यार 16,000 स्क्वेअर मिटर आहा. ओके आनी तेन्ना ती एक आसली आनी आतां भाटकारान ती विकतना तेचे दोन पार्टी केल्या आनी विकल्या. म्हणजे जमीन डिवायड करून 2 पार्ट्यांक विकल्या. तातूंतलो एक पार्टी जो विकत घेतलो तो गौरव बक्षी आनी बाकीचे. हय तो म्हणटा कितें तो येता आनी आपूण म्हणटा बुल्लडर हाडटलो तुमकां कांय वाट ना कांयच ना घर बीन कांय ना म्हणटा अशें म्हणटा तो हांगासर येता आनी सगळे म्हणटा आपले आपूण घेतला म्हणटा 5-6 जाण 10 जाण घेवन येता आनी दादागिरी करता हांगासर आमी आमच्या वयता पोटा फाटल्यान बायल आसता आमची आनी आई आसता. हांगा अर्दो जागो घेतला आनी म्हणटा आपले घेतला प्रॉपर्टी बाय ना वाट ना तुमकां कांयच ना म्हणटा इल्लेसो त्रास करता तेन्ना ते सनमन कोणी सांगूंक जाय इतलें. तुमकां त्रास जाता त्रास करता इल्लेसो त्रास करता आपल्याक जायना येता भितून ब्रोकरांक घेता दिल्ली पार्टी आनी गुंडागिरी घेता आनी हांगा येता तालिगांवच्यान येता गौरव पक्ष आनी फाटल्या दिसांनी म्हाजे लपडे केले म्हाका वळगांव व्हेल्लो हेंच्यांनी. तुका व्हेल्लो कित्याक. हांवें तांकां हाडिल्लें हिंगा भितून येवं नाका म्हणून कित्याक आतां पेपर दाखय म्हणून सांगलेलें. तेंचे तुका वळगांव कित्याक व्हेलो. तेणी कंप्लेंट केली. म्हणजे तेणी कंप्लेंट केली. ही आपली प्रॉपर्टी म्हणलो आनी कंप्लेंट केली म्हाका तेंच्यांनी येलो मागीर पोलिसांनी कितें केलें कांयच सांगूंक ना हाडिल्लो मागीर भयण येयली भयण पेपर घेवन येयलो मागीर सांगलें कितें सांगूंक जायना. मागीर तुका सोडलो. हय कांय करूंक ना थंय दवरलो आनी भायर सोडलो. हे माड बीन घातलेले पळय न्हू सगळे काजू माड बीन आमी घातलेले आजन आनी हांवें हे हा पळय आतां घातलेले पळय पयलींचे ते थोडे मेले वीज पडोन मेले आनी हरशीं म्हणून मेले कुयदाद ना म्हणून आतां आहा ते थोडे आहा
म्हणजे तुमचो जन्म ह्या घरान हय, ह्या सुवातेर सगळ्यांचो आणि आयज तुमकां हो कोण तरी दिल्लीकार येवन तुमकां सतायता आमकां येवन हे कोण घेतल्या म्हणून सांगता आपल्यान सगळी जमीन इकती घेतल्या म्हणटा तुमचे काय म्हाका दिसता भाटकारान तेका भायल्या भायर विकली तुमकां काय कॉन्फिडन्सान घेवना ना आमकां कांयच घेवंक ना तुमकां काय सांगून कांयच सांगूंक ना विकता म्हणून कोणाक विकता जावं कितें विकता तें सुद्दां सांगूंक ना इतले वर्सां तुमी हांगा रावन इतली वर्सां हा आमी आनी आतां तुमी मुणकार केस बीन तुमची चालू आहा कितें मुणकार केस चालू आसली कितली वर्सांच जाली आई मेली आतां तेज्या आतां ती आसा चलता ती बंड चलयता आतां तुमी आतां हे घरान आसा ते तुमी कितें आतां सद्या तुमी पोटा पाण्या खातीर कितें करता आमी दिसावड्याचें काम करता दिसावडे हय तूं कितें करता दिसावड्याचें काम करता कामाक वयता हय आनी तूं ते झाड सेम माणसाच्या कामान मानशेच्या कामाक सो आतां तुमची ती बांयचेरूय वचपा दिना तुमकां ना बांयचेर वचोंक दिना ती म्हणटा आपली म्हणटा बांय बी सगळे आपले म्हणटात आपण आमकां नळ बीन कांय ना आमकां आमी नळ तीच बांयचे उदीक खाता आमच्या आदली जाणट्यांनी बांय मारलेली बांयचेच उदीक खाता नळ ना आमकां पयलीं हांगासर शेत रोयताले हांगासर सगळे तितून आमी ते लाटीन उदीक काडटाले हांगा आनी ते शिंपताले ते येताना आमकां भंय घालता सगळे येवन गोरव पक्षी आनी आमकां भंय दिसता कित्याक हे कामाक वयता पोटा फाटल्यान आपल्या न्हू सो तुमीच घरान आसता बायलां बायलांच घरा आसता आनी कोण आसना पोटा फाटल्यान खंय तरी कितें तरी काम दिसावड्याचें काम सो मॅडम म्हाका आतां तुमी सांगा तुमचो आतां भाटकारां वांगडा झगडी चालू आशिल्ली आतां मदीं हे कोण तरी दिल्लीकार येयले भाटकारान तांकां जमीन विकली 2 पार्ट करून ते एका पार्टान तुमची घर आनी पायवाड येता दिसता आनी दुसऱ्या पार्टान बांय येता सो अशें तुमचें आतां हें जालां डिवायड जालां न्हू हें सो आतां तुमची नेमकी मागणी कितें तुमकां कितें सांगपाचें जे आतां कोण हे पळयतले जावं सरकार जावं सरकाराचें प्रशासन जावं तूं पंचायत आसूं मामलेदार आसूं तुमचें गाराणें कितें आसा सरकारा कडेन माझे आमच्या घराणें म्हणजे आमचें सांगपाचें आहा म्हणजे आमकां आतां कितें गव्हर्मेंटच्या हितून कितें दिता सुवात दिता घर बांदून दिता ती तितली दिवची आमी आहा 3 जाण भाव 3 जाणी भयणी आतां सद्या आनी आमचे बायलो आहा ते आसता हांगासर आमकां दिवपाक जाय म्हणजे कायद्यान जे येता ते तरी मेळपाक जाय कायद्यान कितें येता पळय ती तरी मेळोंक जाय ना तुमी कोर्टान म्हणजे तुमी सगळे फॉलोअप बीन घेता आतां भाटकाराची जमीन आसल्या कारणान ती कायदो आसा इतलेच स्क्वेअर मिटर मेळटा पारंपारीक पायवाट तुमची कोण वाट शकना सो निदान ते तरी तुमकां जाय बांय घर आनी ती पायवाटी ते एक्सेस ही मागणी आहा तुमची इतली मागणी आहा म्हाजे CM सरा कडेन दोतोर CM सराक इतल्याच मागणी आहा कित्याक आमची इतली वर्सां पयलींची केस चलता ती आमकां ही आमचें घर वाट आमकां उदक आनी ही आमी कसून खाताली पयलीं पासून आनी आमकां म्हाज्या फॅमिलीक कसलो हें ना शेत आनी हांगासर लायताले त्या हेच्या हितून आमकां कितें दिता म्हणजे पडटा दिवपाची जाल्यार तितली दिवची नाल्यार म्हाज्या घर येवजणे अंतर्गत आमकां हे करून दिवचें म्हणून इतलेंच सरकारान खंय तरी लक्ष घालचें म्हणटा तुमी तुमकां भाटकारान तुमच्या घात मारला आतां अशें म्हणचें पडलें तुमकां तुमचें कितें म्हणणें भाटकारा बद्दल हय भाटकारा बद्दल आमकां परत त्रास करता तो येयल्ल्या फावटी कितले फावट आमी अशी कोर्टाक वयतली फॅमिली आतां ते हेचेर ना वचपाक कोर्टाक परत हे करपाक आमकां हितूंतल्यान हे करचें थँक्यू ओमकार फॅमिली म्हटल्यार आमी आयकून जाणा सारकेच आनी म्हाजे हितून जाणा भशेन तर हांव जाणा म्हाजी बुद्द आसा पळय म्हाका वर्सां 81 म्हणजे आमी 19-20 वर्सां आसतना तेन्नाच्यान वखदां सो खंय तरी अन्याय किंवा चुकीचें जालां अशें दिसता तुमकां चुकीचें जालां तें सरळच दिसता न्हू आतांच्या हितून मुणकार केशी आतां मुणकार केशी हेंच्यांनी म्हाका दिसता फुडें घालूंक नासतली मुणकार केशी कोण सरकार आपूण येवन करीत ना मुणकार कायदो केलो सगळो केलो पूण कायद्यान कोण फुडें सरतलो जाल्यार त्या घरकारान सरचो पडटा मुणकारान जैचो पडटा केशीक पूण आतां म्हाका सांगा तुमी सरपंच आशिल्ले पंचायत जेन्ना ही आतां मुणकार केस म्हणून जेन्ना कळटा पळया एटलिस्ट सरकारान तरी ह्यो फॉर्मालिटी कश्यो केल्यो जमनी विकपाच्यो त्यो 2 पार्ट करपाच्यो हें तुमकां खंय तरी चुकीचें दिसता
हें चुकीचेंच. मुणकार केस आसतना मुणकाराची एरिया कितली आसा पळय ती सोडूनच तेणें कोणी ती घेणाऱ्यान घेवंक जाय न्हू. तेणेंय चिंतूंक जाय की तेजें घर आसा जागो आसा ताका काय तेन्ना अमकें जाता ती वाट आसा बांय आसा कितें ते आडोवंक शकना ते. तेणी सामंजस्यान तें सोडूंक जाय ती एरिया घेतल्यानय चिंतूंक जाय. पण हें आतां अशें केलां म्हणटा भाटकारान आमकां कितें करतलें आतां. भाटकाराक हाडून हें करपाचें न्हू. नाजाल्यार तेणी गांवच्यान बी आपोवन हाडून तरी भाटकारान हें करूंक जाय आसलें न्हू. म्हणजे खंय तरी हो एक अन्याय जाला. ताका न्याय कसो करून तांकां दिवपाचें न्हू. बाबा आपूण हें विकता म्हणून तांकां सांगून भाटकाराची चूक न्हू सांगनासतना दिवप म्हणजे. तुमचें नांव कितें? सीता सुर्लीकर. तुमी आयज हांगा येयल्या पळय मुद्दम कितें सांगपाक कितें हें करपाक? येयल्या ती आदी पासून रावताली जाणा आमकां तो शेत आहा जाणा. आदी पासून जाली आमी आतां शेतान लागून तांकां येतालीं पळयतालीं. खूब तेंचे 4-5 दिसता पिळग्यो गेल्यो जाणट्यांचे मरण जाणा. ती आदी पासून आसताली. तेंचो जागो तांकां दिवचो भाटकाराक घेता पळय. आतां तो विकलो न्हू. आतां तो कशें जातलें तुका दिसता कितें तरी करपाक? तांकां दिवंक जाय न्हू. तेंचो पुरतो जागा दिवंक जाय. तेंचें घरदार सगळें तेंचें दिवंक जाय आहा तें. बाकी मागीर जाय तें करा तुमी अशें. मागीर करा कितें करता तें. तुमी हांगाच रावपी? हांगाच रावपी. पोतूय म्हजो हांगाच जाल्लो आसा. ह्याच वाड्यार जाल्लो आसा कार्य वाड्यार. तेन्ना हांव सांगूंक सोदता की हेंची पिळगी पयलीं आजे रावले मागीर पणजे पयलीं रावले मागीर आजे रावले मागीर हेंचो बापूय रावलो आनी तेज्या फाटल्यान हे आतां पिळगी तेंची. तेन्ना ही 4य पिळगी हांगा आसा. हांगाच जल्म जाला तेंचो. तेन्ना हांव सांगूंक सोदता की हे मुणकार घर आहा पळय ते तांकां 1000 मिटर तरी तांकां जागो दिवचो आनी तेंची वाट दिवची तेंची क्लियर करून. आनी तेंची मुणकार केस आहा पळय ती झटपट तयारीन तेंची दिवची लागू चालू करून अशें म्हणून. जेन्ना त्या दोनूय पार्टी कडेन एडवोकेट आहा हे एडवोकेट तांकां सतायता. हे एकदां एडवोकेट तो एडवोकेट डेट घेता जाल्यार दुसरे फावट हेंचो एडवोकेट डेट घेता. अशें करून डेट फुडें वचत रावता. तेन्ना ती डेट दिनासता तांकां. तो जज आहा पळय तेणी ती बेगीन दिवची तांकां ती. हे पळय आतां केसी चालू आसा पळय त्यो आमच्या CM सरान ह्यो बेगीनच्या बेगीन तेजी तोडगो काडून दिवचो हांकां. हांव इतलेंच मागता CM सरा कडेन आनी रिक्वेस्टूय करता ताका हे मुणकारांक जाता तितले बेगीन तांकां रिलीफ दिवची म्हणून. हे प्रायोरिटीचेर केस घेवची आनी तेंची सॉल्व करची म्हणून. तुमकां CM सराचेर होप आसा? होप आसा आमचे कडेन. आमचो कित्याक तो आमचो CM न्ही तो चीफ मिनिस्टर ऑफ गोवा म्हणून आमकां तेजो होप आहा आमकां आनी तेणी आमकां रिलीफ दिवची म्हणून ह्या घराक. जमीन भाटकारां आतां विकली तांकां विश्वासान न घेता विकली. तें आतां जालें तें जालें. मात आतां हे गौरव बक्षी सारके जे लोक आसात जे स्वताक सुशिक्षीत समजतात जे स्वताक एक्टिविस्ट समजतात अशे हे धव्या रंगाच्या जाड कातयेच्या ह्या लोकांक इतलेंय कळना की बाबा हांगासर पिळग्यान पिळग्यो हे लोक जे रावतात गोंयकार आमचे निजाचे तांकां आमी त्रास करपा जायना म्हणून आनी तो पारंपारीक वाट तेंची आडयता. ही ह्या जमनीचें जर लोकेशन पळयत आमी जाल्यार जमीन स्टार्ट जाता वयल्यान जंय ती पायवाड येता आनी मदीं अशें एंडाक अशें हें घर आसा. सरकाराचें प्रशासन कितें करता? स्थानीक स्वराज्य संस्था पंचायत आसूं किंवा बाकी आसूं ते कितें करतात? किंवा सरकाराचे जे अधिकारी आसात जावं ते तलाटी आसूं किंवा बाकीचे आसूं मामलेदार ऑफिसांतले लोक आसूं सगळे आसूं हे करतात कितें? जी जमीन डिस्प्युटेड आहा किंवा ज्या जमनीन मुणकार रावता ती जमीन भायले भायर विकपाकूच शकतात काय कितें हांगा पासून प्रश्न. आनी जर हाजोय अभ्यास सरकारान पळोवचो की जो वेव्हार ह्या जमनीचो जाला भाटकारान ह्या बक्षी आनी कोणा वांगडा केला ताचोय सगळ्यांनी अभ्यास सरकारान करचो. ते जर कायदेशीर ना जाल्यार तो वेव्हार सुद्दां रद्द करचो आनी पयलीं आसली तशी जमनीचो स्टेटस जो आसा तो करचो. कारण आतां जालां अशें की तो पयलींचो भाटकारान ह्या हांकां जमीन विकली बक्षी आनी बाकीच्या कोणाक आनी आतां हांकां तेंच्या वांगडा झगडी करची पडटा जे नवे कोण भाटकार जाले ते. सो हातूंतल्यान एक स्पश्ट कळटा की सरकाराच्या प्रशासनातले हे लोक जे आसा तेंच्यांनी दोळे तेंच्यांनी धापल्या एक तर किंवा एम पावर म्हणटा तशी आयज एम पावरीचेर सगळें जाता. सो ही एम पावर घेवन हे सगळ्यांनी ह्या आमच्या गोंयकारांचोच हांगासर लिलाव केला. गोंयकारांनी गोंयकारांचो लिलाव केला अशें दुर्दैवान म्हणचें पडटा. आनी आयज ही फॅमिली सगळी घश्टे काडटा. आमी अशें म्हणटात की आमचे गोंयकार हे एकामेकाक हात दिवपी
आयज ह्या फॅमिली वांगडा फाटल्यान तुमी पळया शेजारी येयल्या, ते सांगतात की हांगासर ते कितल्योश्योच पिळग्यो रावतात म्हणून. सो अशी सगळी जमिनी परिस्थिती आसतना कोण तरी हे दिल्लीकार येतात, भाटकारा कडेन सौदा करतात, हांगासर रावपी गोंयकारांक बारीक मनशांक ते चिड्डून उडयतात, चेपून उडयतात आनी येवन हांगासर दादागिरी करतात, तेंच्यो पांय वाटो आडयतात, बांयचेर वचपाक तांकां दिना. सो ही खंय तरी दादागिरी बंद जावपाक जाय. जशें तेंच्यांनी सांगलां, शेजाऱ्यांनी सांगलां, तशें आमी सरकारा कडेन विनंती करता, मुख्यमंत्र्या कडेन विनंती करता, संबंधीत यंत्रणां कडेन विनंती करता की ह्या भोमकार घराब्याचेर जो अन्याय जाला तो बेगोबेग तातूंत लक्ष घालून अन्याय पयस करचो आनी तांकां तेंच्या पांयवटीचो एक्सेस हो मेळपाक जाय. तांकां बांयचेर वचपा खातीर तेंचो जो हक्क आसा तो मेळपाक जाय. तूं सांग कितें जाल्लें हांगासर? हांव घरा कडेन आसलो, आमची आई कोण येता म्हणून हांगा पळोवपाक येयली. तितक्यान तो गौरव बक्षी येतालो सकयल, तो म्हाका जागो आपणें घेतला म्हालो, आईक म्हालो. तितक्यान हांव धांवून येयलो घरा कडलो, आपलो जागो म्हालो, तूं कोण काय कोण तिका मागीर दुखलून उडयली सकयल. हांगाच जाल्लो. गौरव बक्षी आनी कोण येयली तेंची मागीर आईक मारपाक लागली. मागीर आमी येयले, हांव आनी म्हाजो धाकटो भाव येयलो, तो येयलो. मागीर तो म्हालो तुमी कोण सगळे आमी इकते घेतला म्हालो आनी तो दादागिरी करूंक लागलो. कितें जाल्लें नेमकें? मागीर पुलीस कंप्लेंट बी केल्ली? हय, मागीर पुलीस कंप्लेंट केली. आमी पुलिसेर घेवन गेली ओल्ड गोवा. आमकां बसून दवरले, गौरव बक्षीकूय आपयलो. गौरव बक्षी येयलो, कॅबिनान बसला सरा वांगडा, पुलिसेच्या कॅबिनान, आनी पांयार पांय उडोवन बसला, टिफीन खायत रावला आनी सरान आमकां बसून दवरल्या थंयसर. आनी आमकां विचारता तो, सर की तुमचे कितें कितें डॉक्युमेंट्स आसा ते हाडा म्हणून. ती सगळी प्रॉपर्टी तेणें बक्षीन घेतल्या म्हणून अशें. आनी आमचो साहेब नांव याद आहा? नांव याद ना तेजें, कोण तो 2 वर्सां पयलीं ओल्ड गोवा पुलीस स्टेशनार. तितून तिका खूब त्रास जाले, मेंटल हे जाले, स्ट्रेस जाले, तिका काळजान दुखपाक लागले, मागीर तिका एटॅक येयले, अशें ती एक्सपायर्ड जाली. म्हणजे ह्याच जमनीच्या रिलेटेड हे सगळें सुरू जावन हे सगळे इन्सिडंट जावन तेतूनच आई गेली तुमची? त्या तितून आई गेली. आनी एक भाटकार चेंज जात रावता, तिका ती चड हें जालें, कित्याक पयलीं एक आसलो, तेज्या उपरांत दुसरो येयलो, हो आतां तिसरो कोण येयलो म्हणून तिका चड टेंशन घेतलें, तितूनच ती सोंपली. सो आमी हांगासर पळोवपाक शकता ती सद्या भावनावश जाला, इमोशनल जाता. सो पुलिसांची म्हणल्यार आमकां खबर आसा की खूब त्रास जाता तुमकां ह्या सगळ्या गजालीचो, बट पुलिसांची हे एप्रोच कसो आशिल्लो? पुलिसांनी तेन्ना आमी गोंयकार गांवकारी हांगासरले, कित्याक आमचो जल्मच जाला ह्या घरान आनी हितून गांवान म्हणटा तसो, ते आमकां सपोर्ट करिना. ते येवन आमकां आनी खूब दूख लागता की अशें काज. ही आमच्या सामान्य गोंयकाराची दुकां. आमकांय खूब वायट दिसता हे सगळें पळयतना. भाटकार जमिनी विकतात, दिल्लीकार ते घेतात, तेंच्यो मागीर दिल्लीकार दादागिरी करून तेंच्यो पांयवाटो आडयतात. त्या दिल्लीकारा कडेन झुजां मारतना आमचे लोक हांगासर जीव सोडटात अशी परिस्थिती आसा. आनी आमचे पुलीस जशें ते सांगतात कोणाक सपोर्ट करतात. कितें म्हणटा? कंप्लेंट पासून घेवंक ना ते तेंच्यान ओल्ड गोवा पुलिशेन ना, म्हणजे ते आईक तुमी घेवन गेल्ले तेन्ना? हय, कंप्लेंटूय घेवंक ना. कंप्लेंट घेवंक ना वयल्यान पक्षीन आमचेर कंप्लेंट घातली, आईचेर कंप्लेंट केली, भावांचेर कंप्लेंट केली, तांकां पुलिशेन व्हेले, मामलेदारान व्हेले, थंय भितर घालता. कितें म्हणी? मामलेदारान थंय बसयले, कलेक्टरान. मामलेदारान? हय. आनी कलेक्टरान? हय, थंयसर आमकां व्हेले आनी ओड वासून थंय व्हेले. मागीर 2 म्हयने आमकां तो येना, पक्षी येना कोण, आनी तुजो आजोबा कोण केसीक. तुमी फावटी मार? आमी फावटी मारता वचून. हय, पळया, तर जें जाल्लें तें तेंची केसूय घेवंक ना म्हणटा पुलिसांनी. वयल्यान बक्षीन तेंचेर केस घातली आनी पुलिसांनी ती घेतली आनी मागीर हे बाबडे कलेक्टर आनी त्या मामलेदाराच्या कोर्टान फावटी मारताली हे गरीब घराबो. सो हें कितें गोंयांत चलना? मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान मातशें लक्ष घालचें. आनी हे जे कोण दात काटेचे लोक, कातयेचे लोक हांगासर येवन आतां हे दिल्लीकार ह्या आमच्या गोंयकारांक जे पिट्टात, ह्या लोकांच्या दोळ्यांतली दुकां हे सरकार पळयतलें ही आशा आमी बाळगुया. आनी हो जो भोमकार घराबो आसा, हाती वयल्या पोटार हे सगळे लोक आसात, दिसाचो दिसवडो करून तेंची रातची चूल पेट्टा अशी परिस्थिती आसा. तेतून जर तांकां रातची सुशेगाची झेमूय जर पडना जाली, आमकां ही गोंयकारांक लज. कित्याक गोंयकार जर गोंयकारांची साथ दिना
जाल्यार म्हाका दिसता आयज तेंच्या बरोबर जालां, ह्या फॅमिली बरोबर जालां, तें फाल्यां म्हाजे बरोबर जातलें, तुमच्या बरोबर जातलें, दर एका गोंयकारा बरोबर जातलें आनी हे भाटकार दिल्लीकारांक जमनी विकतले आनी हे आमचे गोंयकार मात अशी दुकां काडीत हांगासर बसतले आनी नाच जातले. आतां तरी सगळ्यांनी दोळे उगडुया आनी आपलें कर्तव्य, आमचें गांव, आमचें गोंय, आमच्यो जमनी, आमचे गोंयकार हांकां आमी राखून दवरपाचें निदान काम आतां तरी सुरू करया. इतल्याच प्रत्येका कडेन हात जोडून मागता आनी हांव हांगाच थांबता. देव बरें करूं.